आसलें आसा तशें हर एक हप्त्यांत एक विशय घेवन आमच्या विक्षका मुखार येवचें हें आमचें कापुचीन फुरादींचें एक नवें प्रयत्न. फाटल्या 12 अवस्वरांनी वेगवेगळ्या संगती विशयांत माहेत आनी अनुभोग हांगासर आयिल्ले आमचे संपन्नमूळ व्यक्ती तांणी आमच्या विक्षका संगी वांटून घेतला. आयच्या ह्या अवस्वरांत एक नवो विशय आनी भोव आकर्शक विशय. स्त्री आनी दादलो हांचे मदें कोण श्रेश्ठ असलें एक तर्क भोवशा संवसाराच्या सुरवेर जावन आरंभ जाल्लें खंयच्याय पंथाक पावना, ते पंथाकी पावना. पूण जाल्यार तज्ञां प्रकार अशें एक सांगतात या अशें एक सोदनां आसात. दादलो आनी स्त्रिये पैकी खरेपणी स्त्री चड बळिश्ट आनी श्रेश्ठ. कुडीन न्ही, सक्तीन न्ही, कुडीच्या सक्तीन न्ही. श्रेश्ठता मापचें या मेजर करचें तिचे लागीं आजच्या लोकांक सांगाता हाडच्या त्या कले द्वारे हेरांक समजून तांचे कन्सेन्सस एक करच्या त्या कले द्वारे आनी चार चौगां संगी बरसून एकवटान मुखार वयच्या त्या कौशल्या द्वारे. आनी आमी सरपात येता हातूंत दादल्याचे की स्त्री चड श्रेश्ठ या चड मुखार या चड बळिश्ट म्हणून. आमी चड पयस वयचे नाका. आमच्या ह्या लॉकडावन काळार आमी सर्व घरांत आसली, जावं ती दादलो स्त्री भुरगीं सगळीं घरांत आसलीं. तें घर आमच्या स्त्रियांनी कितलें सुबीत करून मॅनेज केलां. इन्कम उणो, पयशे नात, आसल्यांच सुदारसिजे. एक विशय पुरो स्त्रियेची श्रेश्ठता पळोवंक. तरी स्त्री श्रेश्ठ जावन आसा तरी म्हणलें एक उतार हांव मदें घालतां. आमच्या ह्या भारतांत स्वातंत्र्य मेळोवन आज पर्यंत 73 वर्सां जालीं. आमच्या देशाक फकत एक स्त्री प्रधानी आनी मुखेलमंत्री राज्याच्यो पळोवंक गेल्यार लगभग 12-13 मुखेलमंत्री स्त्रियो जाल्यात. आनी थोड्याच जाग्यांनी स्त्रियो ह्या अधिकाराच्या या सक्तीच्या स्थानार आसात. पूण आमच्या ह्या संवसारांत तशेंच आमच्या भारतांत स्त्रियांचो संख्यो 50% जावं ती 1-2% दिशेनीचेर आसचेत. जाल्यार ह्या सक्तीच्या पावराच्या आडाळत्याच्या लेवलार आमच्यो स्त्रियो नात. कित्याक? हें एक व्हड सवाल. त्या विशयांत आमी आज चर्चा करया. विशेश तरान आमच्या क्रिस्तांव कॅथोलीक स्त्रियांक संबंदीत जावन राजकीयाक येवंक कित्याक स्त्रियो फाटीं सरतात, तांकां आदर्श या मादरी उणेगी या जैत जोडुल्ले स्त्री क्रिस्तांव राजकारणी उणेगी हेर कितें सांगत. ह्या विशयांत मायेत आनी समजणी आनी आपलोच अनुभव आमकां दिवंक आमच्या संगात आसा एक मोगाळ मानेस्तीन आज. ती आमच्या उडपीच्या केम्माण फिरगजीची. पूण राजकीयांत मेळोवन ह्या आमच्या वर्तुळांत ती भोव फामाद जावन आसा. तिणें आरंभ केलें समाज सेवे मुखांतर. उपरांत ती चुनायत जावन तालूक पंचायत लेवलार आनी राज्य मट्टार एक राजकारणी जावन तिणें सेवा दिल्या. मात्र न्ही तिका आमच्या राज्योत्सव प्रशस्ती मेळ्ळ्या. तेच परी ती आमच्या सरकारी वर्तुळांत हर एका जाग्यार ती फामाद जावन आसा. थंय मात्र न्ही आमच्या इगर्जेच्या वर्तुळांत ती भोव कुमकेची तशेंच सेवेची जावन आसा. असली मोगाळ मानेस्तीन समाज सेविका तशेंच राजकारणी जी जावन आसा आमची मोगाळ मानेस्तीन वेरोनिका कॉर्नेलियो. वेरोनिका बाई, तुका ह्या कार्यक्रमाक हार्दिक स्वागत. थँक्यू फादर. देव बरें करूं. आज आमी राजकीय आनी क्रिस्तांव आनी स्त्रियो ह्या 3 संगती विशयांत उलया. पयल्यान पयलें एक सवाल जे भोवशा तुवें आशेवंक नातलें पूण एक जेराल सवाल. एक विशय आमी आयकत मुखेली जल्मातात की या मुखेली जावन वर्तवतात.
असले एक भोव प्रस्तुत सवाल हे हाचे उपरांत आमी या कित्याक म्हळ्यार एक राजकारणी समाजसेवक म्हळ्यार एक मुखेली ते जल्मोन येतात की या आपल्या प्रयत्नान जातात. तुजे अनुभव कशे या तुजे अभिप्राय कितें? मुखेली जल्मोन खंडीत येनात. येनात जिन्सांत कांय इल्लेशें तांच्या मलगड्याचें आसलें जाल्यार एक ल्हानशें अंश आसूंक पुरो. भोव उणें तें. वय पूण तांणी वाडची रीत तें वातावरण तांकां मेळचे अवकाश तांणी गळसूंची रीत तांचे तें आसची ती उमेद हें सगळें सांगाता घालून एक मुखेली रुपीत जावंक साध्य आसा. आनी रुपीत जावंक थंयसर तांचे प्रयत्न आनी वातावरणय मस्त कुमोग करता आनी ताका जाय आसलो सहकार तांच्या मोगाच्या नोंद मेळचो सहकार एका व्यक्तीक एक मुखेली जावन रुपीत करूंक भोवशा साथ जाता म्हण येत. वय तर विक्षकांक एक ल्हानशी सलाह हर एकल्यांनी मुखेली जावयेत. जल्मोन येजे म्हणना जल्मोन आयिल्ले मुखेली नात. हर एकल्या थंय आपले उर्बा उमेद ताचे एक सामाजीक कितें फाटीं दी जें म्हणलें तें एक प्रेरण आनी तूं मुखेली जावयेत म्हणून अनुभवान अरुणिकाबाईन सांगलें. तर अरुणिकाबाई हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे तूं राजकीयाक भोव तडव करना आयिल्ली. जल्मांत हांव येवं ना जल्मोन कोणी मुखेली जायनात पूण तूं जल्मोनी सबार तेंपा उपरांत आयली. भोवशा हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे काजारा उपरांत आवय जाल्या उपरांत तूं आयली. तर ह्या तुज्या राजकीय जिवनाक पांय दवरूंक तुजें पयलें तुजें युवा जिवीत तुका कसल्या रितीर म्हणी एक प्रभावीक जावन आसलें गे पुरक जावन आसलें? खंडीत आसलें कित्याक म्हळ्यार हांवें म्हज्या घरच्या विशयान उलोवचें जाल्यार हांव एका कृशी कुटुंबांतलें. घरच्या व्यक्ती थंय आसलें ते सेवेचो मनोभाव हांव चिंता म्हाका एक सेवा करच्या दृश्टीन एक प्रेरण जालां. तांचे थंय आसलें ल्हान ल्हान संगती पेल्यांच्या गरजां पावचें आसलें तें एक म्हाका मॉडेल जालां. मुखार वेता आसतना म्हजी फिरगत जावन वचून पुरो म्हाका इगर्जेन मेळिल्ले अवकाश कोयाराक वाचपाक वाचूंक ल्हान ल्हान संगती पूण एक लिडर जावन रुपीत करूंक म्हाका थंयसर म्हजी फिरगत म्हाका साथ जाल्या. मुखार म्हज्या शिकपा थळार हांव शिकता आसतना म्हाका मेळिल्ले थोडे अवकाश आनी ते उपयोग करून खाण गेल्ले ते संदर्भ भोवशा NSS तसलीं संघटना आसूं पुरो स्पोर्ट्साक भाग घेतलेले आसूं पुरो रोड ट्रॅक्ट तसल्या संघटनांत मुखेलपण घेतलेलें आसूं पुरो हें सगळें म्हाका म्हज्या युवा प्रायर म्हजें तें आशिल्लें लिडरशीप रेकग्नायज करूंक आनी तें वाडोवंक म्हाका साथ जालां. आनी तें लिडरशीप आसा म्हणजे तें कॉन्फिडन्स म्हाका मेळिल्लें आनी हांव चिंता प्रत्येक तरान तें एक सेवेचो मनोभाव ल्हानपणांत म्हणजे तें आसलो. हाका हांव चिंता आमचें शिक्षण आमचें धार्मीक शिक्षण देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग म्हणलें तें पेल्याचो मोग म्हणलें आमच्या रक्तांत गेलां. तशें आसले वरवीं हांव चिंता हे सगळे सन्निवेश युवा प्रायर म्हाका मेळिल्ले भुरग्यापणांत युवा प्रायर म्हणसर म्हाका मेळिल्लें म्हज्या ह्या निर्धाराक या म्हाका हें मुखेलपण घेवच्याक एक पुरक जालां म्हणून हांव सांगता. वय तर मुखेली जावंक आमी एक रेस धांवोवंक तयार आसले बरी रावचे न्ही. आमी आरंभतावनूच जें कितें करन येता तांचो मुखेलपण आमी दाखोवचें जावन आसा. आनी ह्या रितीर तुज्या जिवितांत तुवें सक्रीय राजकारणाक रिकच्या पयलें जाल्लें हर एक तुका फायद्याचें जालें म्हणून सांगलें. तातूंत एक ल्हानशें एक विशय म्हाका आनी इल्ले गुंडायेन समजोवंक जाय जे आमची समर्थ क्रिस्तांवपण आतां तुवें पाळची समर्थ आमी पाळची समर्थ क्रिस्तांवपण हे तुका मुखेली जावंक तुवें सांगलें आमच्या रक्तांतूच आसा. त्या विशयान दिल्लोसो चड विवर आमच्या विक्षकांक दिताय की आतां मुखेली जावंक आमकां आमची समर्थ कशें प्रेरीत करता? हांवें दोन रितींनी सांगीत. एक आमकां वांजेलान ती जायपुरती शिकून आमकां मेळटा आनी जेजूच्या मुख्य त्या उपादेशांत देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग म्हळा. आनी पेल्याचो मोग आमी खंय करता थंय आमी सेवेक देंवता थंय आमी आमचें मुखेलपण दाखोवंक शकता. हो एक अवकाश आनी आमकां ताका जाय जाल्लें पुरक वातावरण दिवंक आमची ही गरज ल्हानपणांतावन आमकां शिक्षण मेळचें धार्मीक शिक्षण जावन वचोंक पुरो आमकां मेळचें दुसऱ्या ल्हान ल्हान संघटनांनी मेळचे अवकाश जावन वचोंक पुरो हे सगळे अवकाश आमकां एक मुखेली जावन रुपीत करतात. आनी हांव चिंता वांजेलांतलें तें एक वाक्य म्हाका केदाळय म्हज्या मतीक भोगचें
आमची देणी आमी आमचे इतल्या दवरुनात कोणी दिवठो नेर दवरता तो कळशे पोंदा दवरिना म्हणजे ते वाक्य नेर डायरेक्ट जावन आमकां मेळचें तसलें कित्याक आमकां देवान देणी दिवन रचलां आनी ती देणी आमी गळसूंक आसात ती आमी आमचे इतल्याक दवरूंक नात आमच्या कुटुंबा सांगता कुटुंब काडीचे सांगना कुटुंबा सांगता ती देणी आमी हेरां कडेन उपयोग केल्ले जाल्यार मात्र ती त्या देण्यांचो बरो प्रयोग जाता आनी आमी आनीकी चड बऱ्या रितीन आमची समर्थी प्रसारूंक शकता आमी मुखेली जावन रुपीत जावं की साथ जाता. वय दोन संगती जे तुवें सांगिल्ल्यांतल्यो एक आमी मनीस जावन आमचे ते पेल्याचो हुस्को आसचें कित्याक आमी कोणी हांगासर नांव सवाल विचारूंक हांव कितें म्हज्या भावा भयणीचो राखणो घे म्हणून कांय ना विचारले बरी आमी विचारूंक ना तें सर एकल्याक संबंदीत. दुसरें क्रिस्तांव जावन आमकां आनी एक चडीत जबाबदारी पेल्याचो आनी देवाचो आनी पेल्याचो मोग आनी पेल्याचो मोग केल्ल्यान देवाचो मोग केलो म्हणून हेरांक दिसून येता आनी तुवें खरेंच जावन सांगलें आनी ह्या दिश्टीन हर एक आमी क्रिस्तांव एक मुखेली स्टफ म्हणून घेतया आमी जावंक फावो कित्याक आमच्या शिकवणेंत आसा आमच्या रक्तांत आसा आमच्या मनशापणांत हें आसा. तर अरणिक बाई हे आनी एक विशय तो जराल आमी समजत हांव मनशाची सकत एकल्याचेर होंदोन ना एकल्याचेर होंदोन मनशाची सकत ना आसतना ती आमची सांगाता मेळोन करच्या कामांत आसा. आमी कॉपरेशन या सहकार दिवन एकामेकाक कितेंय एक योजन केल्यार या प्लॅन केल्यार ते खंडीत जावन सक्सेस जाता तेंच हांवें एकल्यान बसून केल्यार ते सक्सेस जावची साध्य ना. त्या देखून साबारपोटी सांगचें आमी आयकलां आमी ह्या एका संघटनाक मेळाचे आनी एका महिला समाजाक मेळाचे ह्या संघटनेक मेळाचे. तुज्या जिणेच्या अनुभवा प्रमाणे तुवें राजकीयाक पांय दवरचे पयलें हे हेरां संगी मेळोवन केल्लें काम तुका एक मुखेली जावंक कितलें कुमकेचें जालें? खंडीत कुमकेचें जालां कित्याक हांवें वडोलसो सांगलें बरी फिरगजे हंतार आमी आमच्या इगर्जेच्या वाठारांत आमच्या लोकां मदें लोकां मोगळ जाता केदाळ आमचें एक मॅट आमी थंयथावन भायर दवरता हेरां सांगता बरसता हेर संघटनेनी बरसता आनी जायत्याची आमकां वळख जाता. म्हाका म्हज्या जिवितांत हांवें सांगचें जाल्यार आमचें थंय एक महिला मंडळ आसलें म्हाका गुर्तू ना ती म्हाका सोदून आयली तुवें आमच्या महिला मंडळाक ये जाय तांकां भोवशा कोणेंय एकल्यान हांव आसा फ्री आसा गांवांत आसा म्हणजे तसलें एक सुचन घाल्लें जाय आनी ताका म्हाका भरपूर म्हज्या घरांतल्यान म्हाका सहकार मेळ्ळो जाय तूं वच म्हूण सांगून आनी थंय गेल्ले जाल्यार म्हाका तक्षण हुद्दो दिल्लो. पूण म्हाका थंयसर बघिल्लें सगळ्या जाती कातींची स्त्रियो थंयसर आसल्यो तांच्या मदें सांगाता मेळोन एक वावर करता आसतना थंयसर सेवाय जाली आमच्या विशयान थोडी माहिती हेरांक कळ्ळी आनी हेरांचो आनी आमचो संबंद थंयसर वाडलो. आनी हे अशें हांवें महिला मंडळांत वावर केलो जावन आसूं पुरो. आनी एक घडीत म्हाका उडास येता आमच्या सोसायटी केम्मान सोसायटी थंयसर रेशन आंगड आसा म्हणजे थंय आसलो तो स्वभाव आसूंक पुरो हांव हिंका लागीं रेशन कार्ड काडून घेवन थंयसर गेल्लें थंयसर थंयचो एकलो स्टाफ ते रेशन कार्ड काडून घेवन खालेंगी बरोवन थंयचो वावर आसलो आमच्या रेशन कार्डा थंय तांणी काल इल्लो वावर करूंक आसलो लंब लायन आसली आनी आमी पुरो लायनीर आसलो पाप एकलो व्यक्ती दोगां व्यक्ती काम करतालीं आनी म्हाका बगलें आमी खाली लायनीर आसा कांय मनी इल्लें हेल्प केल्यार तांकां काम बेगी जायत न्ही गे म्हणून हांवें वचून तांकां विचारलें हांव कांय हेल्प करूंक गी तुमकां म्हणून तांणी इमिडिएट येस म्हळें आनी हांव तांचे सांगता एक सुमार म्हजें एक अर्दें वर एक वर हांवें इल्लेशें हेल्प केलें मातशें इल्ली लायन फास्ट मूव जाली इल्लो वावर जालो हांवें कांय निरिक्षा करूं ना. पूण एक थोड्या तेंपा उपरांत म्हाका त्याच सोसायटींत हांव घरा येवन तांचे डायरेक्टर्स घरा आयले तुवें आमच्या सोसायटीचे एक निर्देशक जाय जे म्हणून लागले आनी हांव चिंचार पडली म्हाका कित्याक तांणी विसलां आनी म्हाका मागीर त्या दळा बगलें भोवशें हांवें त्या दीस कांय चिंते नासतना एक सेवा केल्ली देखून तांणी म्हाका तें रेकग्नायज केलां. सो अशें आमकां मेळिल्ले असले सोशियल हेरां सांगाता बरसोवचे अवकाश आमी उपयोग करून घेतल्यार कांयच चिंते नासतना आमी सेवेच्या दृश्टीन या बऱ्या मनान आमी जर ते वावर केलो जाल्यार खंडीत जावन आमच्या वाडावळीक तें पूरक जाता आमचो म्हजो अनुभव. होय खंडीत जावन सेवा आरंभ जाल्ली एका ल्हानशा कार्यात हांव थंय हांव मुखार ती गेली भोव बरो विशय भो. स्त्रिये विशयांत एक विशेश सांगणी हांवें आयकल्या जी अशी आसा इल्लेशे तमाशे बरीत स्त्रियेचो
नीज तालेंत या नीज शेगूण भायर येवचो थोड्या कश्टांच्या परिस्थिती वेळार म्हणून हाका कोणेंगी एक कंपेर केलां एक टी बॅग ते थंयच बॉक्सान दवरल्यार तें टी बॅग कशें आसा ताची टेस्ट कळना ते ऊन उदकान बुडयल्यार मात्र ताची रूच सुटता आनी बरी रुचीची च्या आमकां मेळटा हें हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार तुवें राजकियाक येवचे पयलें तुजें शिकाप जाल्लें तक्षण तूं बंबई वचून कामाक लागली आनी त्या वेळार तुज्याच पांयार रावचे ते कश्ट तुका समजले आनी त्या तावन कश्टां तावन साबार संगती शिकोवंक जातात हें हांव मेळयतां तूं राजकियाक रिगल्या उपरांत हांगासर उडपी तालूक पंचायताची पयली स्त्री अध्यक्ष जाल्ल्या वेळार पयली स्त्री अध्यक्ष म्हणटाना सगळ्यांचे दोळे 4 दोळे जातात त्या वेळार तुजे दीस या तुका अध्यक्ष जावन काम करूंक तितलें एक सहकारी फेवरेबल वातावरण नातलें थोडें पुरा आयकूंक मेळ्ळें तें स्त्री जावन आसूंक असल्या कारणाकी ह्या क्रिस्तांव म्हणल्या कारणाकी ती वेगळी गजाल पूण गरज कितें म्हळ्यार एका स्त्रियेचें शिगोण ह्या मुखेलपणाच्या विशयी कश्टांच्या परिस्थितींत उजळटात हें तुज्या जिणेंत कशें सत जालें बोश हांवें इन स्पेसिफीक जावन तालूक पंचायत अध्यक्षंत म्हणना पण म्हाका बगलें राजकीय क्षेत्राक आयल्या उपरांत एक स्त्री जावन म्हणून हांव ताका सीमीत करना कोणी जावी येता राजकीय क्षेत्रांत आयल्या उपरांत आमकां भायर तावन दिसचें तशें राजकीय क्षेत्र ना भितर रिगल्या उपरांत आमकां मेळची टिका आमचे तोंड लोकांनी करची निरीक्षा लोकांनी दिवच्यो त्यो गाळी लोकांनी उलोवचें तें उलोवनय आमी खाय तें बोशाच पुरतो अनुभव केला आनी दीस वेताना मागीर तें आमकां एका रितीचें काल इम्युनिटी पावर वाडटात म्हणटा न्ही आमची इल्ली कात दाट जाता तें आयकून कित्याक म्हळ्यार राजकीय म्हळ्यार अशेंत म्हण करता पूण सुरवेर भारी भोगतलें भारी दुखतलें कित्याक आमी चिंतिनातले आनी एकल्यान उलयतना आमी चिंतिनातले बरी आनी एकल्यान आमकां आड पांय दितना मस्त कस जातलें पूण हांव चिंता इल्ली सोंसणीकाय सर्तीक दाखयिल्ल्या वरवीं हे इल्लें साथ जालां इल्लें मुखारसून वचोंक साथ जालां म्हणयत हांव चिंता एक क्रिस्तांव जावन हांवें सोंसून व्हरूंक आसा अल्टिमेटली म्हाका एकच भोगल्लें म्हजें कॉशर्ट क्लीन आसा देखून हांवें वारी करूंक नजो आनी प्रत्येक तरान हांवें हांगासर उल्लेख करूंकूच जाय म्हज्या सगळ्या राजकीय जिवनाक हांवें एंट्री दिवचे जाल्यार म्हाका म्हज्या दादल्यातोन मेळिल्लो सहकार आनी ताचो सपोर्ट आनी कितेंय प्रॉब्लेम जाल्यार हांव ताचे कडेन वचून शेअर करतालें अशें जालां ताणें म्हाका एकच म्हणचें तुजें पोट राजकीयांत हांव एक पयसो काडून घेनाय तुजें घरांत हांव तुका खालें जाल्यार आमी घडोवन आमी जेवचें तुवें कांय वायट करूं नये जाल्यार तुवें कित्याक भियेजय ताचे तोंड मेळिल्लो तो मॉरल सपोर्टू आनी म्हाका हेर सगळो सपोर्ट भोवशें म्हाका इतलें मुखार सस्टेन जावंक साथ जालें जाय पुरत्या लिडरांत हांव न्ही त्या वेळार म्हाका ऑपोजिशन मेळ्ळां जाय पुरती रडल्या पूण जाल्यार हे मुखारसून वचून साथ जाल्या त्या हर एक दुखांत वयर वता आसतना एका रितीचें अचिवमेंट हो हें पास केलां थोड्या तेंपा उपरांत तांकां रियलायज जातना आमी बेश्टें तांचेर आरोप केलो म्हूण कळटा आसतना म्हाका एका रितीची तृप्ती हें प्रास करून हांव मुखार आयल्या आनी त्या वरवीं हांव चिंता जाय पुरतें म्हज्या जिवितांत हांव शिकल्यां आनी म्हज्या जिवनाक भोव अपुर्ब असो अर्थ तातूंत म्हाका मेळ्ळा सो राजकीय जिवनांत मेळिल्ले कश्ट म्हाका निजा की म्हज्या जिविताक एक बरें लिस्ट हांव जावंक पावल्यात आनी म्हाका आदार जावंक पावल्यात म्हूण म्हाका भोगता होय रेणुकाबाईन सांगल्या ह्या संगतींनी एक भोव प्रमुख विशय हो जावन आसा राजकीय शेत आज मसुरी 21व्या शेंकड्या मसुरी बहुसंख्यात दादल्यांचें शेत जावन आसा तातूंत स्त्रियांनी कशें येवचें तें दादल्यांच्या हातांत आसा जें रेणुकाबाईन सांगलें ती राजकीयाक येवंक आनी मुखार वचूंक कारण तिचो दादलो आनी तिचें कुटुंब हे भोव व्हड प्रेरण जर तर हर एक दादलो स्त्रियां विशयी अशेंच चिंता तर खंडीत जावन स्त्रियो आनी आमच्यो क्रिस्तांव स्त्रियो राजकियाक व्हड संख्यान येवचो दीस पयस ना म्हणून आमकां भोगता आतां रेणुकाबाई तुका पळयतना सगळ्यांक पयलें दिश्ट मतीक येवचें समाज सेवा तुवें राजकीय आरंभ केल्लें समाज सेवेत मुखांतर तर राजकियाक येवंक समाज सेवा गरजगी कित्याक म्हळ्यार आज आमी पळयता कोणायची टिका करची म्हणणे कोणगी एकलो राजकारणी मलगडो ताचो पूत राजकियाक आयलो
सेवेचें कांयच बॅकग्रावंड ताका ना. तर अशें एक जंप करूंक साध्य आसा की ह्या तुवें म्हणचे प्रमाणे समाजीक सेवे मुखांतरच राजकीय देवाचें. राजकीय दोन्ही रितींनी करूंक साध्य सफादा. एक समाज सेवेत न्हू या लोकां मोगाळ जावन लोकांची सेवा करून राजकीयाक येवंक एक एक अपुरबायची रीत. पूण आयच्या परिस्थितींत आजकालच्या परिस्थितींत हांवें सांगचें जाल्यार आमी सगळ्यांनी पळोवन आसा निजा की राजकारण अशें आसूंकूच नजो पूण त्या रितीचें राजकारण जालां. तुमी सांगलें बरें तांचो बापूय आसा जाल्यार तांची भुरगीं राजकारणाक आयलीं, तो ना जाल्यार ताची स्त्री आयली. हें एक अंश सांगत आस. पयशे प्रमुख जाल्यात आयच्या वातावरणांत. सेवा सेकंड स्थान घेता. हांव चिंता आयचें राजकारण पळयता आसतना म्हाका भोगचें उसल्या राजकारणाक आनी मुखार आमी क्रिस्तांवांनी वेचें स्वपनशें म्हाका भोगता. आयचे प्रस्तूत आमी सीदा उलोवचें जाल्यार येदोळ मुसर आमी ल्हान अंतर इल्लेशें मुखार वचून आसलें कित्याक समाज सेवेक महत्व आसलें. समाज सेवा तातूंत प्रत्येक जावन क्रिस्तांव स्त्रियो इल्ले एक्टीव आसले वरवीं खंय रिजर्वेशन स्त्रियांचें रिजर्वेशन आसतना आनी खंयचें रिजर्वेशन आसतना क्रिस्तांव स्त्रियांक आपयताले. पूण आतां दीस वेता वेता धर्म जात म्हणचे मुखार येता आसतना हर एक धर्माचो लोक हर एक जातीचो लोक कोणी जावं दीत घरा भितर आसली जावं दीत म्हज्या जातीचो रावो जाय म्हणच्या खातीर ताका वत्तड घालून रावोवचें आनी जातीच्या बळा वयर इलेक्शन जावन वेचें आमी पळोवनूच आसा. हें वयल्या हंतर न्ही इवन आतां पंचायत हंतर जाल्यारय हांव एक सीट डिसायड करच्या म्हज्या पंचायतांत सीट डिसायड करच्या स्थानार आसा. हांव लेखासार घालतना हांव पळयतां की खंयच्या जातीचो लोक चड आसा खंयच्या जातीच्या राव येयल्यार जिखून येत. देखून आजकाल आमचे सेवा मात्र न्ही सेवा कावंट जाता ना म्हूण सांगना. धाकट्या हंतर मनीस कसो म्हूण पळयतात कितलो एक्टीव आसा. आमच्या गरजे पावन सोगी म्हणचेंय म्हत्वाचें येता. ग्रामपंचायत लेवलार म्हत्वाचें येता. थोड्या मट्टार तालूक पंचायत जिल्हा पंचायत कॉर्पोरेटर ह्या हंताक मुसरी वचत. पूण ताच्याकय वयर वेता आसतना आजकाल पयशांचें बळ आनी ताच्या फाटल्यान कितले जण आसात तसो समुदाय कितलो बलिश्ट आसा कितलो गलाटो करतात कितले वचून वत्तड घालतात ताचे वयर होंदून वेता सोडून वयल्या हंतर खंडी जावन आमची मुखार सेवेची बरी मनशां या वो बरो मनीस हें बरें मनीस म्हूण सेवा सीट मेळची ह्या आमी जिखून येवचें कश्टांचें. पूण ल्हान हंतांनी आमी हाचे खातीर खंडी जावन प्रयत्न करी जाय आनी प्रयत्न केल्ले वरवीं खंय आमकां अवकाश आसा थंय आमकां मुखार येवंक पयशे साद जातलें. वय आयच्या राजकीय परिगतीक एक सारको नितळ आरसो तुवें दवरलोय कितें आसा म्हणून ताका संबंदीत आनी एक विशय एक मुखेली जो ह्यो त्यो वस्तू लोकांक वांटता आनी फामाद जाता ताचे वोट काणगोवंक आनी कितें आनी एक रीत बरी रीत जी तुवें सांगली लोकांची सेवा करणं. तर खंडीत जावन तुज्या कालार ह्या आतांय समेस्तांक कळीत आसले बरी तुवें वापरलेली वाट सेवा करणं. तर खंयच्यो पुराय एक दोन चार ह्या थोड्यो तुवें केल्ल्यो सेवा आमकां कळीत आसात खंयच्या रितीन कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी कळीत आसना तें ताणें करचें हें हाणें करचें आनी एक समाज सेवा एक राजकारणी जावन आपल्या जाग्यान ताणें कसली सेवा दिवयेत. सेवा करची जाल्यार जायपुरते वांटो आसा जायपुरते अवकाश आसात. फस्ट सेवा करची जाल्यार पयलीं आमकां जाय आसक्त. जर तर म्हाका आसक्त आसा हांवें कांय म्हयने करी जाय ते जाल्यार हांव सोदूंक सुरू करतां. हांव म्हजी सोदनां आरंभ जातात. म्हज्या जिवितांत हांवें सांगचें जाल्यार हांव इलेक्शन फिल्डाक येता आसतना म्हाका राजकीय हाडिल्लो व्यक्ती रामचंद्र म्हणलो एकलो म्हज्या एरियाचो म्हजो मेंटॉर तो ताणें म्हाका सांगलें पयलें इलेक्शन फिल्ड अशें नासलें. ताणें म्हाका सांगलें तूं एक नोटबूक हाडलें आनी एक पेन हाडलें म्हणून म्हाका सांगलें. आनी हर एका घरा वता आसतना थंयसर खंय समस्या आयल्यार थंयसर बरोवंक सुरू केलें आनी तें म्हाका फस्ट ताणें दिल्लें एक मार्गदर्शन आनी तें हांवें बरोवंक स्टार्ट केल्लें. म्हाका जाल्यार कोण कितें म्हाका गुत्तून हांव तांच्या फाटल्यान वेतालीं तितलें सोडल्यार म्हजी परिचय कोणाक नासली. ताच्या परिचय हांव मुखार वेतालीं. पूण ताणें सांगलें हें नोट कर म्हणटा आसतना हांव तें नोट करतालीं. तें नोट करून इलेक्शन जाल्या उपरांत ते समस्या आमी बसून पळोवंक सुरू केले. हांव हले समस्या सांगल्यात हाका कसली वाट. ताणें म्हाका थोड्या ऑफिसांक आपोवन व्हेलें. सुरवेर बेजीक जावन ताणें म्हाका थोड्या ऑफिसांची वळख करून दिली. हें ऑफिस अशें असलें ऑफिस एक 4-5 ऑफिसांची वळख करून दिली. मुखार वता आसतना ह्या समस्यांक परिहार खंय मेळोवंक साध्य आसा म्हण चिंता आसतना एक एक ऑफिसांनी वचून एन्क्वायर करूंक स्टार्ट केलें.
फॉर एग्जाम्पल हांवें सांगचें जाल्यार कसलें PWD रिलेटेड विशय खंयचो एक रस्त्याचो उदकाचो विशय PWDन जाता म्हणटना PWD ऑफिसा वयचें वळख करून दिवची हें आमचें अहले प्रॉब्लेम आसा आका तुमचे कडेन कसलो परिहार आसा ते सांगतात अशें आसा आमचे कडेन ना तूं अहले कडेन वच येत थंय तांचे कडेन ना जाल्यार वाट दाखयल्ले कडेन थंय वचून तांचे कडेन रिक्वायर करचें अशें जायतीं कामां करूं साथ जाल्यात आनी हांव प्रत्येक जावन तालूक पंचायत मेंबर जाल्या उपरांत म्हाका खंय एक ल्हानशी संगत पेपरार मेळत खंय आयकूंक मेळत जाल्यार हांव ताचे विशयी सर्तीक सोदना करतलीं ताचे म्हजे कडेन आजुनी एप्लिकेशनाची आट्टी आसा म्हज्या घरा हर एक स्किमाचें एप्लिकेशन हांव घरा हाडून दवरतां हर एक स्किमाचें मार्गदर्शी ताचे ते प्रिंट आवट्स येतात ताचे विशयान लिफलेट्स आसात माहितीची ते हांव कलेक्ट करतां पेपरार एक खबर आयली म्हणटा हांव म्हज्या लायक मायंडेड दुसरे आसले कडेन डिस्कस करता ऑफिसरा कडेन डिस्कस करता कसलें स्कीम तें म्हणून आतां हांवें सांगचें आतां उदाहरण तुमी सांगचें जाल्यार ल्हान सांगती ग्रामपंचायत रेशन कार्डाच्यो सांगती आधार कार्डाच्यो सांगती पेन्शनाच्यो सांगती सद्या 60 वर्सां वयल्यांक स्कीम आसा 65 वर्सां वयल्यांक आसा वृद्धाप्य वेतन म्हूण आसा अंगविकल वेतन म्हूण आसा तांकां सर्टिफिकेट जाय जाल्यार आमी तांकां डॉक्टरा कडेन धाडिचे आमच्या RTCचे संबंद जाल्ले इश्यूज आसात इन्कम सर्टिफिकेटीचे इश्यूज आसात कितल्योय सांगती एका ल्हान रेशन कार्डांत आरंभ करन वर्सां हांव जायत्यो सांगती शिकल्यां कित्याक म्हळ्यार हांव केम्मनान मेंबर जावन आसतना म्हाका ते लँड रिलेटेड इश्यूज नासले म्हजे कडेन एक व्यक्ती प्रॉब्लेम हाडून आयलो जाल्यार ताका वाट काय आसा की म्हणून सोदूंक सुरू करचें हांवें उपपूर वयता आसतना म्हाका मस्त लँड रिलेटेड कित्याक म्हळ्यार थंय सरकारी जागो आसलो सरकारी जाग्यांत लोक येवन रोवला हक्कुपत्रां 99 आनी अक्रम सक्रमा ह्यो सगळ्यो सांगती म्हाका थंय मेळ्ळ्यो तो सगळो अनुभव गो संतती नक्षी म्हळ्यार कालें लँड ट्रान्सफर करचें कशें डेथ सर्टिफिकेट करची कशी हें आनी सगळें एक प्रॉब्लेम आयलो म्हळ्यार एक नॉलेज म्हाका ताका एकल्याक हेल्प केलें म्हणटना हांव आय एम मास्टर इन दॅट तें म्हाका एक पटी वयतना आनी म्हजी एक नेचर कशें म्हळ्यार एप्लिकेशन बरोवनच्यान हांव सीमीत करना हर एक एप्लिकेशन हांव बरयतां एप्लिकेशन बरयल्लें तें त्या पर्टिक्युलर ऑफिसरांची वळख करता वचोन थंय तें फॉलोअप करता ते फॉलोअप करून तांकां हाताक पावता म्हणसर म्हजो वावर आसा एक पटी हाताक पावल्या उपरांत म्हजें संपलें सो तो फॉलोअप करना जाल्यार तें अर्द करून जाता सो त्या रितीर म्हजो वावर हांवें स्टार्ट केलो आनी तातूंत मस्त तृप्ती म्हाका मस्त संतोश म्हाका कित्याक ती ल्हान मनशां पापाच्या मनशां वाटेन येता आसतना एक बरी स्मायल दिली जाल्यार तातूंत म्हळ्यार तो संतोश व्हरतो सो देखून तें एक म्हाका म्हणी येता ती एक म्हजी आस्त म्हणी येता समाज सेवा स्पेशली सरकाराचे सवलत्यो लोकांक पावोवचे ते निरंतर करन आयले आनी म्हाका तातूंत मस्त संतोशय मेळ्ळा हय खंडीत जावन एक प्रायस्त स्त्री तिका एक वृद्धाप्य कले सरकाराची कुमक मेळटा ती जोड दिल्ल्या वेळार तिचे एक खरेंच जावन संतोश तिका भोगचो कितली धदोसकाय भोगची आनी त्या खातीर आमी कारण जाल्या म्हणल्या खातीर आमकां संतोश जावचो भौशा अंतू आटापून आसा जी धदोसकाय आसक्त आनी आमी सेवा करी जे मनची उर्बा ती गरजेची कित्याक म्हाका बेजाराय भोगता आमचीच जायतीं जाणां राजकीयाक येतात पूण ह्या प्रकारच्या खबरेंक वचनात हें करिना जाल्यार आमी मुखार येवंक साथ जायना हें करिना जाल्यार आमी आमचें लिडरशीप वाडोवंक साथ जायना लोकां मोगाळ जायना 5 वर्सां येता आनी फाटी येता देखून एटलिस्ट 100% करूंक जायना जाल्यार एक 50% लोकांनी म्हणी आमी कोण अवकाश मेळयल्ले आमी ते उपयोग केल्यार मात्र हाचो फायदो आमी आमकां जोडूंक शकता समुदायाक जोडूंक शकता आनी असो एक प्रभाव कितलो आसा म्हळ्यार आयले वार जाल्ल्या ह्या आमच्या लॉकडावना वेळार आमच्या असंघटीत काम येयले कितल्या जाणांनी काम नासतना वाटेर पडून निर्गतीक जावन आनी कितें जावन गेले तांकां एक कामाची भद्रती ना तांकां एक रेजिस्टर करचें DSCच्या मट्टार थोडो वावर चलता जाल्यार एकल्यान प्रयत्न करन आपल्या असंघटीत कामगारांक एक रेजिस्ट्रेशन करन सरकाराची सवलत मेळचे बरी केल्यार भोवशा ताचे व्हडली समाज सेवा दुसरी ना म्हण बघता कार्मिक इलाख्यान जायपुरते स्किम्स आसात तितलेच एक ताची समजणी जोडची आनी त्या सवलत कश्यो जोडून घेवच्यो म्हळ्यार खंडीत जावन हाच्या की व्हड समाज सेवा आमी सोदून गेल्यार मेळची ना असलेच आमच्या तळ मट्टार असलीं कामां करन लोकांची सेवा करियेत खंडीत जावन एका मुखेल्याक आतां वेरोनिका बाई तूं एक क्रिस्तांव स्त्री जावन हांव कित्याक एक क्रिस्तांव स्त्री म्हूण सांगता आज जशें तुज्या सुत्रांनी सांगले बरी राजकीय एक 50 वर्सां आदीं आसले बरी ना पुरा बदलला
तशें सरकारी ऑफिसां आनी कचेरी सगळी बदलल्यात. आज फकत पावर आनी पयशे मात्र उलयतात, दुसरें कितेंय उलयना. ह्या एका पाठतळार तूं एक क्रिस्तांव स्त्री जावन राजकारणी जावन तुका ह्या वर्तुळांत काम करूंक कितले कश्ट आसात. कित्याक म्हळ्यार हांव ह्या दिश्टीन उलयतां आनी तूं थोडे म्हणटात आमी उदकांत आसतना आमी उदकांत उपयोग सुरू करचे, आमी उलटा दिशेन येवचें बरी ना, सकाळां बरीच आसचें. ह्या दिशेन तुवें कसले कश्ट पळयले? फादर तुमी विचारले सवाल खंडीत जावन भोव वाजबी. भोवशा म्हज्या राजकीय जिवनांत फाटल्या एक 26-27 वर्सां जालीं. तातूंत एक 20 वर्सां हांव तालूक पंचायत मेंबर जावन कंटिन्यूस आसलें. आनी त्या वेळार हांवें एक पॉलिसी म्हज्या जिवितांत केल्ली म्हळ्यार भ्रश्टाचार रहीत जावन हांवें सेवा दिवंक आसा म्हणून सांगून. आनी तें हांव भोव अपुरबायेन पाळन लायलें आनी तृप्ती म्हाका आसा. कित्याक म्हळ्यार जायपूर ते अवकाश आमकां मेळटात. ते अवकाश मेळ्ळ्यार कितले अवकाश आसल्यार कितले टेम्पटेशन्स आसल्यार ना हें हांवें करूंक ना. कित्याक म्हळ्यार हांवें क्रिस्तांव जावन हांवें हें करूंक ना म्हणलें हांवें खडाखंडीत पाळलां आनी तें हांव करन आयलें आनी हेरांक हांवें सांगलां. पूण दुसऱ्या रितीन म्हजी कामां सगळीं हांवें करून काणी गेल्यां. हर एक ऑफिस आमी जर तर बऱ्या रितीन आमच्या अधिकाऱ्यां कडेन उलयता, बऱ्या रितीन तांचे कडेन आमी समजुनी खान घेता आनी कितें आमकां अधिकार आसा. प्रत्येक जावन म्हज्या तालूक पंचायत सभेंत हर एकल्याक गोत्ता हांव कांय एक क्वेश्चन रेज करता जाल्यार ताच्या फाटल्यान माहीत खाण रेज करता म्हणून सांगून आनी तांकां तें बगतलें. आनी खालें तांणी करना जाल्यार त्या सभेंत हांव रेज करता म्हणून तांकां गोत्ता आसतलें. देखून आमची कामां आमी आमचो संबंद केदाळे तांचे कडेन तांकां खंय आमी सड्ड वायट उलयनाशें या तांकां बऱ्या रितीन गौरव दिवन चलोवचें एक म्हजी रीत आसली. आनी तांकां तें गोत्ता आसलें हें सोडिना, हें करना जाल्यार सभेन तें काडटा म्हणून गोत्ता आसलें. तशें म्हजी कामां त्या दळाय जातलीं. त्या दळा मात्र न्ही. आतां हांव अधिकारान नासतना फाटलीं एक 5 वर्सां 6 वर्सां जावं लागीं जावन आयलीं. हे फर्स्ट अवधी हांव अधिकारार नातलीं. पूण त्या वेळार जाल्यार म्हजे आदले ऑफिसर्स कोण म्हाका वळखीचे आसले तांची सगळीं कामां जातात. एक फोन करून हांवें तांचे कडेन उलयल्यार तितलो बरो रेस्पेक्ट दितात. स्पेशली हांवें सांगचें जाल्यार ह्या कोविडाच्या वेळार म्हाका जायपूर ते समस्या आसले आमच्या लोकांक भायर वचूंक, सील डावन प्रॉब्लेम्स. म्हाका हेल्थ रिलेटेड ऑफिसर फोन करतना तिणें एक म्हाका म्हळें आउट ऑफ यू वचून तिणें म्हाका एका व्यक्तीक हेल्प केलें. त्या वेळार हांवें ताका एक्नॉलेज केल्या वेळार म्हणूंक लागली मॅडम तुजी प्रामाणिकता हांवें पळयल्या. कित्याक म्हळ्यार ती म्हाका पयलें जावन वळखता. तुवें वावर करची रीत हांवें पळयल्या. देखून तूं म्हाका थँक्स म्हणनाका, हें हांवें तुका करचें रिटर्न म्हणूंक लागलें. म्हाका एक तिची खुशी भोगली. कित्याक अधिकारी आमी तांचे कडेन बरें करून डील केल्यार आनी बरें करून आमी तांचे कडेन मोगान उलोवन डिसेंट जावन आमी केल्यार आमची कामां जातात. भ्रश्टाचार पयशे दिवन तूं जायचें म्हणना. इल्लें कस सांग पुरो, इल्लें डिले जाता. रडिल्लें गटांनी आसा. आमच्या केम्मा निगर्जेच्या एका कन्वर्शनाक लागून हांव गेल्लीं. अधिकारीन म्हाका सुमार नासयलां मुखार पाटी. इतलें इरिटेट म्हाका जालें गे म्हजे कडेन सोंसून हांव रडलीं ताच्या मुखार. उरल्यानी हांव विचारलें तूं खाल्याक रडताय गी म्हूण सांगून. एक ऑफीस तालूक ऑफीस हांगा आसा, DC ऑफीस एक अर्ध्या किलोमिटर पयस आसा. म्हणटात ना पेपर म्हयनो गेल्यार पेपर येवना, DC ऑफिसीन बरलेला. सो तशें पुरा मेळटा आसतना जाल्यार पेशन्स कान गेला आनी हांवें फायट केलां. डिले जाल्यार व्हडनी, स्लो जाल्यार व्हडनी, फॉलोअप केलां. फॉलोअप करून कामां करून खान गेलां. ती तृप्ती आसा फादर. वय म्हळ्यार जशें आमी केदाळे म्हणटा हांव ह्या किर्चेंत केदांत आसल्यार एका सळका बरी फुलोवन आशियेत. भ्रश्टाचाराच्या वातावरणांत आसल्यार जें आमचें मनशापण आसा आनी जें आमचें क्रिस्तांव बॅकग्रावंड आसा ताचे निमती आमकां भ्रश्टाचार रहीत जावन सगळ्यांक मोगाळ व्यक्ती जावन आमी जियेत म्हणलें वेरोनिकाबाईच्या जिणेंत हांव ह्या अनुभवांत आमकां कळ्ळें. आतां वेरोनिकाबाई तूं 3 एरियांत आसाय. एक कुटुंबांत आसाय, एक फिरगजेंत आसाय आनी एक राजकीयांत आसाय. ह्या 3 एरियांत तूं फुल्ल एक्टीव आनी सक्रीय आसाय. कशें हे 3 एरिया तुवें सांबाळल्याय? तुमकां 3 एरिया दिसून पुरो. एका एरियांतले भायर गेला म्हाका, कुटुंबांतले भायर गेला म्हणल्यार बरीत आसा. कितेंय जावं भायर गेला म्हणल्यार असो अर्थ हो न्हय की हांव कुटुंबांत आसा. पूण कुटुंबाच्या सान्यानी म्हाका दिवचो सहकार. प्रत्येक जावन म्हज्या घरकारान विवेनान ताणें केदाळे म्हणचे तुजे कडेन टॅलंट आसात, तूं तें उपयोग कर. घरचीं कामां आमी करता आनी जायतीं कामां घरचीं हांवें सांगीत 90% घरचीं कामां हांव भायर येयलें जाल्यार तांणी चलोवन व्हरचीं. घरा इदळ मुसर माय आसली, मायन जाल्यार जायपूर तें पेशन्स काण गेलां. जायपूर तो सहकार तिणें दिला. भुरगीं आसात, भुरग्यांक ल्हान आतां 20 वर्सां हांव आसली म्हणटा आसतना जायपूर ते अवकाश हांवें भायर वचचें पडटात. हर एकल्यांनी तांचो घरांत
घरांत म्हाका सपोर्ट दिवचो मात न्ही, घरांत जें कितें हांवें करीत आसलें तांणी वांटून केलां आनी म्हाका सहकार दिला. आनी भोवशा तांणी त्या रितीर केल्ले वरवीं कुटुंबान ती म्हजो एक पात्र उरला. पूण आनी एक केदाळे म्हाका विव्यानान सांगचें की कुटुंबांत सांजेर काळोख जावच्या पयलें घरा येवचें एक निर्बंधन म्हाका तांणी घाल्लें. तें हांव पाळना येयलां, कित्याक म्हळ्यार सांज म्हणसर तूं भायर राव व्हडणें, सांज जाल्या उपरांत तुवें कुटुंबाक पाटी ये जाय. देखून कितलो व्हडलो पोजिशन आसल्यारय रातींची कार्यक्रम आमी एवॉयड करतालीं. तशें जावन तो रातीचो वेळ कुटुंबा सांगाता म्हाका करसूंक साथ जाला. आनी कुटुंब जावन आमी सांगाता आसांव, मोगान आसांव आनी परत हांव उल्लेख करतां, जर तर कुटुंबांत एक दादल्यान सहकार दिलो जाल्यार जायत्यो आमच्यो स्त्रियो भायर येवंक शकतात, जायते टॅलंटेड आसात, पूण तांकां भायर येवंक घरांत कुटुंबांत सहकार मेळना. आनी कुटुंबांत सहकार मेळ्ळो जाल्यार जायते बदलावन ह्या स्त्रियां मुखार समाजीक जावंक शकता. ती म्हाका म्हज्या कुटुंबांत तें साथ जालां. फिरगजेंत तुमी आसा म्हळें, वय फिरगजेंत खंडी जावन आसा. तो म्हजो धर्म, तें म्हजें म्हाका धार्मीक रितीन म्हज्या मतीक समाधान दिवचें आनी म्हाका वाडोवंक साथ जावचें तें घर. आनी इगर्जेंत कितें ल्हानश्यो एक्टिविटीज आसात, फुल्ल म्हूण सांगना. पयलेंचें इतलें हांव पयलें कोयरांत किबोर्ड प्ले करतालें, तें बरें म्हाका आतां करूंक जायना. पूण कितें गरजेचें करूंक आसा की तें हांव थंयसरी करतां. आमचे CFC क्रिस्तां खातीर जोडी आसा, क्रिस्तां खातीर कुटुंब म्हणून कन्वर्ट जालां, थंयसर प्रमुख स्थान दिता. कित्याक म्हळ्यार म्हाका आजकाल भोगचें देवाचो आदार आसल्यार आमी सगळें करूंक शकता. देवाक आमच्या जिवितांत प्रमुख स्थान दिवचें गरजेचें. जर तर आमी ताच्या सांगाता आसांव जाल्यार आमचे सगळो वावर बऱ्या रितीन जाता म्हणची म्हजी पातयेनी जाल्ल्यान तेंय हांव करतां. आनी म्हाका ते म्हजो अनुभव तो आमी केदाळा देवाचेर सर बावर दवरता, ताच्या हातान सोडता. आमची कामां सगळीं बऱ्यान जातात. म्हजी भाशा ना, खंय उलयचें जाल्यार पयलें हांवें एक पवित्र आत्म्याक आपोवचें, म्हाका कांय गुंतून तूं उलय म्हणचें. आनी म्हजीं कामां जातात. देखून जायतीं कामां देवान म्हजी चलोवन व्हेल्यांत. सो सोशल फिल्डांत म्हाका घरांत सपोर्ट मेळटा जाल्ल्यान, सगळें म्हाका हें करतात, कुमोग करतात जाल्ल्यान हांव भायलो वावर म्हजो सगळो दीस करनासता. सगळो दीस म्हाका दिता. सकाळीं जावन सांज म्हणसर म्हाका रेस्ट्रिक्शन्स ना जाल्ल्यान खंयसर म्हाका काम करूंक आसा तें हांव करतां. सो वठार जावन सगळ्या कुटुंबान दिल्लो सहकार आनी हें करूंक साथ जाला फादर. खंडीत जावन तशें म्हणटना वेरोनिकाबाई क्रिस्तां खातीर जोडी, वेरोनिकाबाई आनी कुटुंबां जाल्यांत, आनी तिचो घरकार विवियन सांगाता ती ह्या क्रिस्तां खातीर कुटुंबांची संपन्नमूळ व्यक्ती जावन आसात. DSCG मट्टार रियेका फिरगजेक वचून शिकवण दिवची भोव अप्रूप अशें एक सेवेचो मनोभाव आसचो आनी ती जावन आसात. वेरोनिकाबाई, आतां आमच्या क्रिस्तांव समाजीक आमी येवया. तुवें एक 20-25 वर्सां आदी राजकारणाक रिगोवन आनी की तूं राजकीय शेतांत आसाय. पूण आज आमी एका कुशीन म्हणटा आमकां क्रिस्तांव समुदायाक राजकीय सकत ना, आनी एका कुशीन आमकां तो रिगोवंक आमी फाटीं सरता. ह्या एका परिगत कितें म्हणटाय तूं? आतां पयलें थोड्यो संगती आसल्यो आमच्या पाद्र्यापान सपोर्ट करूं ना, इगर्जेन सपोर्ट करूं ना, आनी कोणें आमकां आनी एक सांगत आसली राजकीय म्हळ्यार ती पुरा फटिंगांची ह्या खोट्या व्यक्तींचे पुरो जागो, तसले पुरो वायट समजणी आसल्यो. पूण फाटल्या थोड्या वर्सांनी जाय तितले प्रोत्साह आसा, सहकार आसा, जाल्यारय आमचे तरणाटे आनी आमची मनशां बारी उणी दिसतात. आनी विशेश तरान आमकां एक गरजेक कांय एक कितेंय जाय जाल्यार या उपकाराक पडचें जाय जाल्यार आमचे मदें राजकारणान कोणी ना क्रिस्तांव. पळय फादर, तुमी सांगलो म्हाका केदाळे बगचें की आमचो लोक राजकीयांत आसक्त सुनी. हांव राजकीय मुखेली म्हणना, मुखेलीचो दुसरो वांटो, पूण राजकीय विशयान समजून काणी घेवंकूच आमच्या लोकांक नाका तसली परिस्थिती जाल्या. तुमी सांगलें बरी, एका खालार तें नेगेटीव आसलें आनी उरलांगी म्हाका समजना. पूण आमी तेन्ना आमच्या कुशीच्या आनी एक मायनॉरिटी मुस्लिमांक पळया, मुस्लिमांची जागृती कसली, कितलें डिस्कशन करतात, कितलें उलयतात. एक पंचायत इलेक्शन आयलें म्हणटा तांचो वावर सुरू जालो, तांचें उलोवणें स्टार्ट जालें. आमच्या मनशांक त्या पंचायत ऑफिसा भितर कोण आसात सक्कड नाका, तांच्या वाड्याचो मेंबर कोण म्हणून गुर्तुना. आमी म्हणजे राजकीय जागृती या राजकीय मेतेरपण म्हळ्यार काली सांदे जावन आमचें मात्र न्हय, आमच्या लोकांन खंडीत जावन मुखल्या दिसांनी राजकीय विशयांत समजून घे जाय, राजकीय विशयांत उलय जाय. 100% वोटींग मात्र न्हय, 100% वोटिंगांत तो एक वांटो, पूण आमी चड समजून घेवची, चड उलोवचें, इल्लें मेतेर जावचें. लिडर जावंक अवकाश मेळटा लिडर जावया, खंयसर आमकां मुखार अवकाश मेळटा या, नाजाल्यार चुनावान प्रसारान भाग घेवचें.
पॉलिटिकल सभेने भाग घेवचें लिडरां सांगता आमची वळख करून घेवची इन्फ्लुयन्स जाता एक मुखेली जिखून आयलो जाल्यार तसो लक्षिलो व्यक्ती जावन ताका मोगाचो व्यक्ती जावन रुपीत जाला जाल्यार म्हणजे गमाताच्या मुखार करूंक साथ जाता देखून राजकीय म्हळ्यार बरी आमी एक खाली लिडर जावचे मात्र न्ही हांगा तावन आरंभ जाता एका ल्हानशा चुनावान आमच्या राजकीयाच्या जागृत जावन राजकीय विशयांत उलोवचें समजून घेवचें तुमी सांगले बरी आज सगळ्या आमच्या देशांत प्रभावी क्षेत्र राजकीय प्रभावी क्षेत्र आमचे ऑफिसर्स एक आमचे अधिकारी वर्ग आणि ह्या दोन क्षेत्रांनी जर तर आमचे हजर पावन मुखल्या दिसांनी येना जाल्यार आमी आनी खंय पावतले म्हणून सांगूंक साधना कित्याक म्हळ्यार म्हाका केदाळे बघचें आतां तांचे स्ट्रेंथ वाडलां चिंतप एका कुशीन गेलां हे जात्यातीत रितीचें चिंतप ना संविधान बदलावनाचें चिंतप जाती आसा जर तर ताका प्रमुख विरोध पळोवन आनीक चड वाडना जाल्यार आमी आमची चिंतपा सकत राजकीय कुशीन ना जालें जाल्यार मुखली आमची पिळगी खंडीत जावन आनीकय कश्टांनी पडटली आमची भुरगीं आनीकय कश्टांत पडटलीं देखून आमी राजकीय विशयांत आसक्त दाखोवंक जाय ती कशी दिवची म्हाका समजून येना ती लोकांनी उर्जीत आमच्या युवा जनांनी समजून खाणी जाय प्रत्येक तरान युवा कॅटेगरीक तुमी उलयल्यात युवा जनांनी समजून खाणी जाय युवा जनांनी राजकीय मेंबर जायचे म्हणून तो म्हणना म्हणजे एक केदाळ हांवें चिंतचें कित्याक म्हळ्यार राजकीय येवन भ्रश्टाचार करणो जो म्हणटा आसतना तांणी तांच्या पांयार उबें रावूंक जाय तांणी तांच्या पांयार उबें रावचे जाल्यार तांणी काम करीत जाय देखून हांवें केदाळे म्हणचें राजकीय आसक्त आसूं दी राजकीय मेतेरपण आसूं दी पूण सांगत आस राजकीयत एक जीवन जावचें नाका राजकीय आयल्या उपरांत मागीर ते एक इल्लेशें थंय सोन वचूंक इल्लें कस जातात एक पटी मेंबर जालो ताणें वावर करचें म्हणटा लोकांचे एक एक्सपेक्टेशन्स आसा देखून ताचे स्व उद्योग ताची आर्थीक परिस्थिती ताणें तेंय करून खाण येवंक आसा सांगता ही जागृती मतीन दवरली जाल्यार ताणें दोनाय मदें बॅलन्स करून तो जियेलो जाल्यार भोवशा आमचे युवजन आनी मुखार येवंक शकतात आनी युवजनांतय ही जागृती मलगड्यांक आमी बदलावन करूंक साथ जावचें ना देखून आमच्या युवजनांनी आनी भुरग्यांनी ह्या दिशेन इल्लें जागृती राजकीय विशयान चड समजून घालून येवचें चड उलोवचें हर एक स्टेपा विशयान इल्लें समजलें जाल्यार पंचायत म्हळ्यार कितें राजकारण कितें म्हळ्यार ताचे वयलें हंत कितें राज्याचें राजकारण कसलें देशाचें राजकारण कसलें कितें जातें आसा हें इल्लें आमी क्रिकेटा विशयांत आसक्त आसा फिल्म इंडस्ट्री विशयांत आसक्त आसा तशें राजकीय क्षेत्रा विशयांत इल्लेशें आसक्त आसून आमच्या युवजनांनी इल्लेशें आसक्त उमेद दाखयली जाल्यार मुखल्या दिसांनी भोवशा आमचें चिंतप बदलतलें हेरां बरी आमी इल्लें राजकीय जागृती आसली जाल्यार भोवशा आमकां इल्लेशें बळ मेळटलें मस्त म्हूण सांगना इल्लेशें बळ मेळटलें म्हणून म्हाका भोगता वय वय भोव गंभीर एक विशय रनिका बाईन सांगलो कितें म्हळ्यार वर्सां आदीं जावं दी 50-100 वर्सां आदीं ह्या आयलेवारच्या वर्सां म्हणसर आमकां क्रिस्तांवांक लेख जाले कित्याक म्हळ्यार आमकां शिकपा शेतांत मोनोपॉली आसली ह्या देशाचें चडावत शिकपा संस्थे आमचे जावं दी व्हड मापान ह्या भलायके क्षेत्रांत आसले ह्या सामाजीक सेवा क्षेत्रांत आसले पूण आज त्या क्षेत्रांत हेर सकडी येवन आमकां मोनोपॉली ना त्या देखून क्रिस्तांवांक कोणें लेखीचें म्हणून ना कित्याक आमी आसचे खाली 2%. ह्या एका पातळार आमकां राजकीय सकत नातल्यार आमकां कोणी लेखिनात तुमी आतां परिगत अशी आयल्या की तुमी वोट घालनात तुमी वोट घालना जाल्यार सोडा आमकां पडोवन वचोंक ना आतां पडोवन वचोंक ना जाल्यार आमकां कसलेय सवलतय मेळच्यो ना खंय बरेपणूय मेळचें ना एकच वाट आमी क्रिस्तांवांनी राजकीयाक रिकचें आनी जशें रेणुकाबाईच एक दाखलो जावन आसा एक स्त्रियेन एक भोव तडो करून राजकीयांत रिगोन एक कॉपरेटीव सोसायटीची एक निर्देशक जावन आरंभ केल्लें त्या उपरांत व्हड व्हड हुद्दे तिणें आपणायल्यात आनी ती भोव लोकां मोगाळ जाल्या एक क्रिस्तांव स्त्री तर रेणुकाबाई आमी याखेर करचे फुडें आमच्या ह्या राजकीयतावन पयस जावच्या आमच्या तरणाट्यांक युवा जाणांक तुज्या अनुभवान तूं कितें एक बुधबाळणी एक सलाह कितें दिवंक आशेताय आतां सांगिल्लें बरी युवा जनांनी चड राजकीय वेतान समजून खाण घेवंक जाय इल्लें राजकारणान म्हळ्यार इल्लें प्रसारान भाग घेवं दीत इल्लेशें तांचें मेतेरपण राजकीयान दाखोवन दीत केदाळा मेतेरपण तांच्या राजकीयान दाखयतात त्या दळा अवकाश आयिल्ले जाल्यार रेकग्निशन मेळटा फॉर एग्जाम्पल आतां हांवें सांगचें जाल्यार सद्या पयस नाका ग्रामपंचायत हंतर आतां रिजर्वेशन्स आयल्यात आतां जर तर एक कॅन्डिडेट आमी सिलेक्ट करचे जाल्यार पयलें पळयता तो कॅन्डिडेट सगळ्यां मदें आसलो गी
ताका 10 जाणांची वळख आसा गी, हेरां सांगात तो आसा गी, आदल्या इलेक्शन फिल्डाक आयला गी, तो कसो आसा ह्या विशयान चिंता पड रावतात. जर तर आमचे भुरगे आमचे तरणाटे ह्या इलेक्शन फिल्डांत आशिल्ले, हेरां सांगाता बरसोन आशिल्ले, हेरां सांगाता राजकीय दिले ग्रामसभेक वेचें, वार्ड सभेक वेचें, ह्या कसल्या संघटनांनी हेरां सांगाताच्या संघटनांनी आसचें असलें केल्यार आनी इल्लें सेवेचो मनोभाव आसा जाल्यार खंय इल्ल्या संघटनाद्वारे इल्ले समाज सेवा करन आमच्या युवजनांक सांगचें म्हणून हांव तांचो पुरो मुखार आसा. ते करनासत जाल्यार थंयसर रेकग्निशन मेळटा. देखून आमच्या युवजनांनी आमच्या भुरग्यांनी राजकीय चिंता तांच्या मतीन घाली जाय आनी त्या विशयान तांणी इल्ली आसक्त दाखोवन तांणी तसले अवकाश संदर्भ उपयोग करून काणगे जाय आनी ते करना जाल्यार मुखले दीस कसांचे जातले. सांगत आसता राजकीयत एक उद्यम जावन नजो, राजकीय सांगता तांचे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करचें आसलें, आर्थीक क्षेत्रांत तांणी वयर वचचें आसलें, तें खंडीत जावन ताका प्रमुख स्थान दिसय आनी सायड बाय सायड राजकीय क्षेत्रांत तांणी आसक्त काणगे जाय म्हणची म्हजी एक सलाह फादर. भोव बरी ही अनुभवांतावन आयिल्ली सलाह. आमकां माहीत बुकांतावन जडयेत, कंप्युटरांतावन जडयेत, युनिवर्सिटीक वचून पाठ वाचून कोर्स आनी शिकप जोडून आमकां माहीत जोडयेत. पूण आज राजकीय आनी क्रिस्तांव राजकीयांत, क्रिस्तांव स्त्री राजकीयांत ह्या संगती विशयांत आमी अनुभोगान समजून घेतलें कशें एक सादी स्त्री, सादी तरणाटी स्त्री एक राजकीय सेवे मुखांतर राजकीयाक रिगोवन तातूंत व्हड साधन करियेत, चार चौगांक उपकारचें तसलें काम करियेत म्हणून वरानिका बायन आज भोव सोबीत तरान आमकां समजायलें. आतां माहेत जोडची एक अनुभव आयकुंक एक आमी तें पाळचें तें वेगळेंच. तर आयच्या ह्या भोव माहेतदायक कार्यक्रमांत साबार आमचे युवा जण विशेश तरान तरणाटे आनी तरणाटी स्त्रियो राजकीयाक मेतेर जावंक ह्या राजकीयाक रिगोवंक तांकां प्रेरण लाबोवं दी. विशेश तरान आमच्या स्त्रियांक तांच्या दादल्या हातान प्रोत्साह मेळोवन दी. आनी अशें केलें तर खंडीत जावन कशें सेवे क्षेत्रांत, भलायकी क्षेत्रांत आमकां लेखताले, राजकीय क्षेत्रांतय आमकां लेखचे तसले दीस पयस नात. खंडीत जावन असले दीस आमकां येवं दी, परिगत अशी बदलोवन दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. रोनिका बाई, हे माहेत आज हांगासर येवन तुजो वेळ आमचे खातीर दिवन ही माहेत आमच्या विक्षकांक, समेस्त क्रिस्तांव विक्षकांक आनी हेरांक विशेश तरान आमच्या युवा जणांक तुवें दिलाय, आमच्या सर्वांच्या तर्फेन तुका धन्यवाद पटयता. देव बरें फादर, अवकाश दिल्या की देव बरें करूं.